येवकार हा समृता खणगावकर, सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स। गोगळ मायणा कुट्टरे सुमार 60 वर्सां आदलो मोडलो खुरीस, लोकांनी उक्तायलो हुस्को, वाठारांत वाडोवची पुलीस गस्त, मागले थळाव्यांनी। मांद्रे जुनसवाड्यार पर्यटनकारीन थळाव्या बायलेक नेटान धपको मारून काडलो पळ, हे घडणुकेत बायलेक आयले आगताक मरण। पणजेच्या मुख्य न्याय दंड अधिकाऱ्यान रामा काणकोणकाराक 14 दिसांची फर्मायल्या न्यायालयीन कोठडी। गोयच्या मुख्यमंत्र्यान अपमानास्पद टिप्पणी केल्ल्याच्या आरोपा खाला रामाक केली अटक। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। गोगळ मायणा कुट्टरे सुमार 60 वर्सां आदलो खुरीस मोडिल्ल्यान लोकांनी हुस्को उक्तायला। थळाव्यांनी पुलीस कागाळी केल्या। वाठारात पुलीस गस्त वाडोवपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। मायणा कुट्टरी गोगळ वाठारांत आशिल्लो सुमार 60 वर्सां आदलो खुरीच कोणीतरी येवन मोडून उडयला खंय। हे नवे न्हू, हाच्या आदी अशीच घडणूक जाल्ल्याचे थळाव्यांनी सांगले। तेच बरोबर वाठारांत पुलीस गस्त वाडोवपाचे थळाव्यांनी मागला। The cross was built in memory of my uncle who passed away when he was 8 years old of drowning in the ditch behind, basically, of drowning. So it was built in 1959 or 60 probably. So we don't know when it was built. But it has been the whole time that this thing has happened. So it's like we are, shocked and we don't know who's doing it. We can't say communal violence, but it is causing tension to us. Because we don't know, today it's this cross, which is a very small structure. Tomorrow it could be anything else. It could be the church also. So when it is a small thing, we want to report it because we don't want to get to a point where bigger structures are attacked. Cops were given a complaint yesterday and then we had informed them that we need patrolling to be started from last night. But they didn't come last night, but they came today afternoon. By then the cross was already broken. Because we said that the cross is damaged and we cannot wait until the cross is completely broken, so we started patrolling last night itself. But there was nothing that happened yesterday, but today afternoon, after we pressurized basically from media and all that, then they came here and they've inspected the site. आम्ही आता गोगाळीन मायणा आहे हिंगा आमचो एक पुर्वजालो खुरीस पुर्वजालो म्हळ्यार जायते वर्सां पयलीं खुरीस 1959 तो हांगासर बांदलेलो आनी तितली वर्सां हो खुरीस बरे भशेन आसलो पूण पळोवपाक गेल्यार ह्या वर्साचे स्थितींतल्यान कोणें तरी हो खुरीस वयलो पाट आहा तो मोडलो। त्या उपरांत आमी व्हडलें हें घेवन कित्याक फर्स्ट टायम जाल्लें परतून तो आमी बांदून गेलो पूण आतां 4 दीस पयले तो खुरीस येवन आनी कोणें तरी मोडून उडयलो। तो आमी कांयच हें करून नासतना पूण आमकां दूख जाली कित्याक आमचो एक सिंबल हो आमगेलो कॅथलिकाचो सिंबल जो हिंगा आहा तो बिकॉज हिंगा सगळीं रावपी आहाय ते मोस्टली कॅथलीक। सो तेणी मोडलो परतून आनीक आमी 2 दिसां पयलो परतून बांदलो राती चोयले जाल्यार मोडलेलो आहा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर। मांद्रे जुनसवाड्यार भिरांकूळ अपघात जालो। पर्यटनकारीन थळाव्या बायलेक नेटान धपको मारून पळ काडलो। या अपघातात बायलेक आगताक मरण आयले। पळयात पुराय बातमी। काल रात्री मांद्रेच्या जुनसवाड्यार थळाव्या मारिया हे बायलेक दिल्लीच्या पर्यटनकारीन धपको दिवन जाग्या वयल्यान पळ काडलो। किरकोळ कारणाक लागून पर्यटन आणि पिडेस्ताच्या कुटुंबांमदी वाद जाल्ल्यान बदलो घेवपाच्या हेतान हो खून केल्ल्याचे थळाव्यांनी सांगले। आयकात थळाव्यांक। आयज राती कितें जालें 10:30-11च्या टायमाक दिल्लीचे ट्युरिस्ट ते रेगुलर हिंगा येवपी बिचार वचपी बट हिंगा आमचो तो डेजमॉन आनी जोझफ म्हणटा प्रायवेट हाऊस आनी हिंगा तेजी मामी आडसरां विकताली हिंगा दिसता तुका एक मिनट ओके ते स्टँड तेजे। सो हे जे ट्युरिस्ट जे बिचार भोंवपाक येता पळय ते सुण्यांक घेवन येताले। तेंचो एक सुणो आसलो आनी तेचे लोकल 2 सुणे आसा हिंगा बांदलेले। ओके सो तेंची सदांच सुण्यांची झगडी आदी 2 फावटी जाल्यात आनी तांकां रिक्वेस्ट केलेले की हिंगा तुमी सुण्यांक घेवन येनाका म्हणून कित्याक आमचे घरांतले सुणे आसात। सो आयज तेंचे आर्ग्युमेंट जालो आनी तेची कोण आतां पळय जो मर्डरर आहा पळय हांव ताका डायरेक्ट मर्डरर म्हणटा कित्याक तेणें गाडी डायरेक्ट आमचे ते मारिया फेर्नांडीस आहा पळय तेचेर वयल्यान चडोवन
सुमार 10 मिटर तिका मुखार घेवन गेला. ओडी दिल्यार म्हणजे हय ओडूच घेवन गेला गाडयेच्या व्हिलार. डायरेक्ट त्याने गाडी थिंगा स्टार्ट मारल्या, आपले फॅमिलीक घातला आणि तेका डायरेक्ट मारून तो फुल स्पिडीन गेला. ताचे पयले तेची जी मामी आहा तेणे ही ती आमची मारिया फेर्नांडीस आहा पळय तिका केंसांक धरून हिंगा ही जमनीर उडयल्ली आनी जमनीर पडलेली. चेड्याचो एक हात इंजर्ड आहा, जोझफ म्हणटा तो हात इंजर्ड आहा, सगळ्यांक खबर आहा. सो तेका उखलपाक जायनासली. ती अन्नू मामा एक तिका येवन हेल्प करून कोदेलीर धरलेली हिंगा. सो हे वाटेन ती उबी आसली, कोदेलीर बसलेली. आनी मीन वायल आमचो एक स्टँडली म्हणून आमचो एक भाव हिंगा उबो आसलो, ताका एक्सप्लेन करपाक ती उबी रावल्ली. सेम टायमार ती कार ताणें आपणाची फॅमिलीक भरली, गाडयेन भरलो आनी फूल स्पिडीन येयले आनी तिका घेवनूच गेलो. आनी तो स्टँडली आसलो तेका घेवन वचपाक ताणें उडी मारली सायडीन आनी तो सेफ जालो. नाल्यार तेकाय तेची मर्डर आसतलें आनी फूल स्पिडीन तो गेलो आनी डायरेक्ट पुलिशेन वचून बसलो. ह्या जाग्यार इतली गाडी फास्ट येवंक शकता जाल्यार आमी वचया थंय. तुयो इतलो रोड नॅरो आहा आनी इट्स अ मड रोड आनी तितून एकी स्पिडीन येयला आनी ताणें डायरेक्ट ते बायलेक उडयल्या, वीच इज व्हेरी रॉंग. कित्याक ते बावडे बायलेक 2 जाण भुरगे आहात, दोगूय पळोवंक गेल्यार बेकारूच ते आहात ते. ओके. तिचो घोव मेला आनी ती आडसरां इकतानी आपलो धंदो करताली आनी तिका डायरेक्ट मर्डर केला, वीच इज व्हेरी रॉंग. आनी आमी वी कंडेम दीस. इनफॅक्ट यू कॅन सी द रोड. ओके बारीक एक्सेस ती. हो हे पळय आनी मातये जर आसा No public road, no. This is private road only for villagers, not for tourists. तो हांगाच्यान डायरेक्ट येयला आनी फुल स्पिडीन ताका डॉक्टरान ड्रॅग केला. आनी तुमकां तो व्हिडिओ तोय अपलोड करा, जो CC फुटेजेर मेवला व्हिडिओ तो तुमी चॅक करा आनी तुमी तो अपलोड करा आनी लेट द पीपल सी की हे भायले येवन आमच्या गोंयकारांक हे मारतात आनी काय म्हणना. पूण अहें करप न्हू, इट्स अ मर्डर. तेंच्यांनी तांकां सांगून मारला, तेणे सांगून हय. राव तुमकां दाखयता कितें ते. गाडी घेवन येयला, मारला आनी डायरेक्ट गेला. इतल्या फास्ट तेंच्यांनी हे केला, ती गाडी घेवन गेल्यात. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. पणजेच्या मुख्य न्याय दंड अधिकाऱ्यान रामा काणकोणकाराक 14 दिसांची न्यायालयीन कोठडी फर्मायल्या. गोंयच्या मुख्यमंत्र्या आड अपमानास्पद टिप्पणी केल्ल्याच्या आरोपा खाला रामाक काल अटक केली. पुलिसाच्या ह्या निर्णयाचो राज्यातल्या कार्यकर्त्यांनी आणि विरोधी पक्षांनी करसाडेन निषेध केलो. हे घडणुकेचेर आमचो रिपोर्टर विन्संट रोजारियोन चड म्हायती दिला. पळयात. आयज म्हाका फाल्यां तुका अशें सरकार विरोधी उलोवप्या आड घडटा वय अशें म्हणत रामा काणकोणकाराक केल्ल्या अटकाचेर समाज वावुरप्यांनी तिडक उक्तायली. तशेंच गोंयांत अघोषीत आणीबाणीचो प्रकार चल्ला अशें म्हणत आमदार विजय सरदेसायान उतरांचो फार पेटयलो. सो आतां आमी आसले ते सकाळी पेंजीम पुलीस स्टेशनाचेर. आतां तिगासोटी तुमी पळयता ते म्हाज्या फाटल्यान सगळेच एक्टिविस्ट आतां तेजे रामाचे सपोर्टर कोण एक्टिविस्ट आहात ते हिंगा जमत जाल्ले आहा. आनी आतां आमकां 12:30 अशें इन्फॉर्मेशन मेवलें रामाक मारगांव ज्युडिशियल कस्टडी हे करपाक जजाच्या फुड्यान येयलो आनी जजाच्या फुड्यान सोडया ताका आतां 14 डेज रिमांड मारलेलो आहा. आतां 14 डेज रिमांड मारून ताका मारगांव सोडया म्हापसा हेल्थान येयलो. म्हापसा हेल्थान सोडया तेचें मेडिकल चॅकअप करून ताका आतां कोलवाई जेलीन ताका शिफ्ट केल्लो आहा. आनी आतां रामाचे सपोर्टर एक्टिविस्ट, सोशल एक्टिविस्ट तशेंच कोण कोण तेचे सपोर्टर हिंगा आतां आझाद मैदानाचेर आहा. आतां आमी पळोवपाचें पडटलें रामाचें आतां नेक्स्ट फ्युचर, नेक्स्ट कोर्स वो नेक्स्ट एक्शन कितें जातलें पळय तें. रामा काणकोणकार हो एक एक्टिविस्ट. हो एक्टिविस्ट शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचो, म्हळ्यार मूळ गोंयकार समाजांतलो. आनी अरावंड 24-25 ऑक्टोबराक एक कंप्लेंट दिल्ली की सांकवाळचे सेक्रेटरीन ताका आपल्या समाजाच्या नांवान गाळी मारली आनी ST एट्रॉसिटीज एक्टाच्या अंडर एक FIR रेजिस्टर केली. सगळे ST कम्युनिटीचे समाजाचे ऑर्गनायजेशनां जी आहा ती एक जाली आनी तांणी वचून वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट दिली आनी ह्या सेक्रेटरीचेर एक्शन मागली आनी हे मॅटर ST कमिशना कडेन गेलें. आतां 4 म्हयने जाले ST कमिशन तें मॅटर घेवन बसलां. गोंयांत इमर्जन्सी डिक्लेअर केल्या काय कितें की कोण उलयता त्या मनशाक काडून रातचो भितर उडोवंक जाता अशें कितें जालां? इमर्जन्सी बी डिक्लेअर केल्या ऑर इज दीस एन अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी? आनी गोंयच्या शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीक हांव सांगूंक सोदतां की आज रामा काणकोणकाराची गत जाल्या, फाल्यां ही तुमची जावंक शकता आनी परां अशें जावंक शकता
की हो ST एट्रॉसिटीज एक्ट आसा तोच डायल्यूट जावन वतलो. आज रामा काणकोणकाराची ही पाळी आयल्या, फाल्यां तुमची येवंक शकता. तो सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. अशें जें हें जी सालाजार शाही जी चलता, जी एक अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी जाल्ली आहा, जे एक्टिविस्ट जावन नाजाल्यार सिवील सोसायटीचे मेंबर जावन जे गोंयांक लागून आवाज काडटा, जेन्युइनली आवाज काडटा, तेंच्या वाटेन आमी आसतले म्हणून. आनी काल जी अरेस्ट जाला, ही अरेस्ट ही न्यू अरेस्ट न्हू. हेच्या पयलीं अशें कितले अरेस्ट जाला. म्हाका रातच्या 12 पुलीस स्टेशनाचेर येल्लो आसा, रातच्या 12 म्हाका अरेस्ट केल्लो आसा. आनी असो पुलीस स्टेशनार व्हरून बसोवन म्हाका दिसता कमीत कमी 10-15 फावटी व्हरून बसयल्लो आहा, फूल आख्खो दीस बसयल्लो आहा. सो जेन्ना ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट फायट कोण करतलो, ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट कोण उलयतलो BJPच्या, तेका अरेस्टूय जातली, FIR जातली. हांवूय 6 केसी झगडटा, हांवूय म्हयन्यांच्यान 6 फावटी कोर्टान आसता, कोर्टान वयता. सो नथींग न्यू ह्या BJP कडल्यान अशें कितें जावंक ना जे फर्स्ट टायमूच जाला म्हणून. हें जायत रावतलें. आयज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका. हें लोकांनी जनरल पब्लिकांनी विचार करपाक जाय. जेन्ना तुमच्या घराचेर कितें तरी येतलें ना, तुमच्या वाड्याचेर कितें येतलें, जेन्ना तुमी आवाज काडटले, आयज थोडे लोक आवाज काडटा, पूण जेन्ना तुमी आवाज काडटले तेन्ना तुमची परिस्थिती हीच आसतली. हे लोकांनी विचार करपाक जाय. ताका अरेस्ट केला, ताका लॉकअपान घाला. लॉकअपान भितर तांकां आमी रिक्वेस्ट करून परमिशन घेवन मेळोंक गेलेले भितर. ही इज इन्सिस्टींग दॅट ही डजंट वॉन्ट टू अप्लाय फॉर बेल, and he is insisting that this harassment of the government should stop, and he wants that the bail should not be applied, and he is willing to stay inside and talk to the judge directly about this entire incident and this entire arrest. So to म्हणटा ताका bail नाका. आणि I think it's his way of protesting and his way of saying it is enough. जाता तितले लोकांक त्रास दिता, सरकारा अगेन्स्ट कोण उरयलो ताका त्रासान घालता, आनी सामकी म्हणजे सामकें हॅरेसमेंट जाता. आनी ह्या हॅरेसमेंटाच्या अगेन्स्ट ही इज ट्रायंग टू प्रोटेस्ट बाय नॉट टेकिंग द बेल, वीच एवरीबडी हॅज डिसायडेड टू रिस्पेक्ट. आमी बेल तेजी अप्लाय करूंक ना, कोणेच अप्लाय करूंक ना. आमी रिक्वेस्ट करता द पब्लीक, द सपोर्टर्स, द एक्टिविस्ट ऑफ गोवा to come and show your solidarity with Rama Kankonkar, who was arrested unfairly, unjustly, arbitrarily at this police station, peacefully to be present. We are not going to have any protest or anything, just a solidarity show of people's power. This is a suppression. What they have done today is very dangerous for democracy. ही हुकुमशाही. एक मनशाक एक्टिविस्टाक भितर उडोवप म्हणजे कितें, आयज तेका फाल्यां आमकां. So government is trying to send a message to all of us that see, if you speak against us, we will put you in jail. This is the message. So where is the free speech? आमकां freedom हुया. But this is worse than Salazar. Salazar used to do the same thing. So this has become a dictatorship. This has become like a colonial power trying to suppress the people. Our own people trying to suppress us. So we strongly condemn this. This government is not for the people. I don't think so. The government loves Goa or loves Goans. आता अशें कितें राग आसा कळ्ळें तुका, कसो खतखत्ता हे सरकारा भितर म्हाका खबर ना, आनी कित्याक लागून खतखत्ता तो. सो सरकारान हाची जाणीव करची. आनी ST समज म्हूण तूं लोक तर उठले न्ही, ते भयानक आसतात, ते मागीर आयकनात कोणाकच. तेमी पळयलां, हाचे पयलीं मेळावी पळयलां, आनी थंय हांगा पळयलां 2010 बाळ्ळी पळयलां आंदोलन. आनी हो पुली बंद केल्लो तेन्ना आमकां खबर आसा, थंय पूल बंद केल्ले तेन्ना. सो हे समाजा कडेन चड फकाणां करप न्ही, कित्याक लोक थंय तांची मानसिकता अशी आसा की जो पळय तांकां पावता, तांकां कोण राखता, तांचे उलयता, त्या समाजा फाटल्यान हे समाजाचे लोक आसात अशें धरचें न्ही की रामा एकलो आसा. सरकारान ताची जाण करची. गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. एकतानगर हाऊसिंग बोर्ड म्हापशेच्या साईबाबा देवळा लागसार पार्क केल्ल्या 2 दुचाकींक अनवळख्यांनी उजो लायलो. दोनूय दुचाकींचो लासून गोबर जालो. पळयात पुराय बातमी. शेनवारा फांतोडेर म्हापसा एकतानगर हाऊसिंग बोर्ड वाठारांत एका अनवळख्यान 2 पार्क केल्ल्या दुचाकींक उजो लायिल्ल्याची घडणूक घडली. ह्या उज्यांत दुचाकींचो लासून गोबोर जालो. ही घडणूक कोणे केल्या ताका बेगोबेग अटक करची, तशेंच कडक कारवाय करपाची मागणी देवळाच्या अध्यक्षान केल्या. आमकां जेन्ना कळ्ळें, म्हाका 6:15 कितें म्हाका फोन येयलो की देवळा कडेन उजो लागला म्हणून.
तेन्ना हांव झप करून उठलो आनी येयलो पळोवपाक. तेच्या पयलीं ऑलरेडी 5:30 कितें तरी कोणी तरी उजो लायल्लो आयज सकाळी आनी तो गेल्लो. तेच्या उपरांत ती फायर ब्रिगेड येयली. लोकांनी हांगासर सगळे जमून फायर ब्रिगेड आफोवन पुलिशींक आफोवन सगळे पुलीस येवन पंचनामा करून बी सगळे गेल्ले आसात. आनी म्हाका उशिरा कळ्ळें आनी तें अशें जालां की कुणी लायला तो कळोंक ना. तो येयलो लायलो काय लागलो तोय कळोंक ना. ते पुलीस हे इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसात. आनी जे घडलां हें बरें न्हू आनी अशें हांगा घडचें न्हू. कित्याक ही देवळाची आमी स्पेस आनी आतां आमी अशें ठरयल्लें की हाच्या फुडें हांगा कोणाक हाडून गाडी लावन दिवचें ना. तेन्ना कुणी हें केलां पळय हांकां सोदून काडचें आनी हेच्यावर एक्शन जावची हांव तेंच्या कडेन मागता. आनी हे अशें हांगासर जी मेक अशें आसा की जे भायले म्हणजे बिराडाक रावता तेंची इन्क्वायरी जावची. कित्याक लागून घडलें कोणाक लागून घडलें आमकां एक्झॅक्ट खबर ना. पण हे कोणी केला हेका इन्क्वायरी करून सगळो पुढचो प्रोसिजर करचो. खंय पडटा हे एकता नगर हावजिंग बोर्ड म्हापसा. आमचे देवूळ जावन 25-30 वर्सां जाल्या. 25 वर्सां जावन गेली केन्नाच जावंक ना. तेन्ना हे जे घडलां हें बरें न्हू. आमचे सगळे हांगासर सगळे वेवस्थीत जाता पण हे सगळे जे केलां कोणी पळय ते सारकें न्हू. आनी हे आमच्या देवळाच्या प्लेसीन केलां. 2 गाडयो जाल्या. 2 गाडयो जाल्या. 2 व्हिलर 2 टू व्हिलर गेल्ले आसात. तेकून आशिल्ल्यो. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. इंटर देंपो इंडोर क्रिकेट सर्तीच्या रोमांचक आवृत्तीत 6 पंगडांनी रोमांचक सर्तीत झुजले. 2 गटांनी विभाजन केले. सर्तीत काय उत्कृष्ट कामगिरी जाली. उक्तावण सर्तीत देवश्री ए जैतिवंत थारली. फायनलीन धेंपो सिक्सर्सान 23 धांवड्यांची मोख दवरली. ही इंडोर फॉर्मेटांतली आव्हानात्मक धांवडी. पूण देवश्री ए हाणें उल्लेखनीय संयम आनी निर्धार दाखोवन जैत मेळोवपा खातीर अचूकपणान मोखीचो फाटलाव केलो. देवश्री ए जैतिवंत जावन मॅच सोंपली कारण धेंपो सिक्सर्सान दिल्ले वट्ट धांवड्यांचो आरामात फाटलाव केलो. सर्तीचे पयलीं धेंपो सिक्सर्स आनी देवश्री ए ह्या दोगांनी अपवादात्मक कुशळटाय आनी फॉर्म दाखोवन आपल्यो सगळ्यो लीग मॅची जिखून खूब अपेक्षीत फायनलींत आपली सुवात निश्चित केली.
गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीष परब आनी सानिका नागवेकर. सप्तकाच्या शेवटाक नितळ मळब आनी उश्ण हवामानाचो अदमास आसा. सुकी परिस्थिती तिगून उरतली. IMDन अदमास उक्तायला. फुडले 7 दिसाच्या अदमासा प्रमाण राज्यात सुकी परिस्थिती आसतली. सकाळी आनी सांजे कांय प्रमाणात दव आनी धुके पडटले. दनपारा उष्णताय जाणवतली तशेंच तापमानात वाड जातली. लोकांनी फावो ती जतनाय घेवची हवामान विभागान सल्लो दिला. शेनवारचे चडावत आनी उणें तापमान 34 ते 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. बोटधनियांक खासा शिटकावणी ना. सप्तकाच्या शेवटाक नितळ मळब, उष्ण हवामानाचो अदमास, सुकी परिस्थिती उरतली तिगून सकाळी आनी सांजे दव आनी धुके. शेनवारचे तापमान 34 ते 24 डिग्री सेल्सियस. बोटधनियांक खासा शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.